विसा उपरांत तुमकां येवकार. गोंयान उदरगत जायत चल्ल्या ते ते प्रमाणे गरज पडटा तशें सरकार थाराव घेतात. उदरगती प्रमाणे गोंयांक पीडीएची गरज दिसल्या म्हण गोंय सरकारान हो निर्णय घेतला म्हण राज्यसभा खासदार विनय तेंडुलकार उलयला. पीडीएस इशू म्हणटा पळय ते पार्टेचे कितें व्यू आहा हेजेर, कितल्यो पीडीएस जावच्यो त्यो चाडच्यो कितें करचें? आज गोंयांत डेव्हलपमेंट जायत वता, सिटी म्हणजे गांव आशिल्ली सिटी जावपाक लागता आनीक त्या हितून खंय गरज पडटा जाल्यार गव्हर्मेंट डिसिजन घेतलें. लवून तशें एक स्टेटमेंट केलो की पोंडाय करचें, पेडणें करचें. पोंडा आसा न्ही पिडी ऑलरेडी, म्हणजे पोंडा मिन्स सावथ गोवा आसा, ती बारीक आसा, एरिया कमी, हांगसर वास्ट एरिया अशें म्हणून करता आसतलें, अप टू गव्हर्मेंट डिसिजन. ना पण इतले तुमचे जनरल व्यूज, आतां तुमी मेंबरूय आसा, होद्दे राज्यसभा मेंबरूय आसा, you feel Goa need so many PDAs? जसो डेव्हलपमेंट जाता पळय ती शहरां वाडत वता, गोंय बारीक आसा आमचें आनीक वेवस्थीत प्लॅनिंग करून डेव्हलपमेंट करपाक पीडीए जाय. म्हापशेच्या आमदारान पयर एक स्टेटमेंट केलां की मंत्रीपद न्ही की एमएलएशीप न्ही मंत्रीपदूय काडून ती प्रत्येकाची इच्छा, ती हांव कांयच कोणाक सांगूंक शकना. माजी मुखेलमंत्र्यानूय पीडीए बाबतीत आपले मत मिडिया कडेन उलोवन दाखयला. योग्य दिसना, पण पेडणेची म्युनिसिपालिटी आसा पळय, पेडणे तालुको म्हणून पेडणे म्युनिसिपालिटी, मांद्रे मोरजी सारक्यो ज्यो पंचायती आसा तितलो सुद्दां थंय रेविन्यू ना आनी तितली थंय म्हणजे म्युनिसिपालिटी कशी जर जाल्यार अनेक बाकीचे गांव आसात, कोळंगूट म्युनिसिपालिटी जावंक जाय, कांदोळी म्युनिसिपालिटी जावंक जाय, पोरवरी जावंक जाय, अशें जावंक जाय. इवन म्हज्या तालुक्यांतले मोरजी मांद्रे हांव हांव अमकें जावंक जाय अशें अशा प्रकारचो न्ही, पूण ते खूब त्या सगळ्यांचो हें उत्पन्नाचो आनी डेव्हलपमेंटाचो ही गजाल जी आसा आनी अर्बनायजेशन जें आसा तें कितले कडेन जाल्लें आसा मोठ्या प्रमाणार. पेडणे मुळीच ना, पेडणे आसा ती म्युनिसिपालिटी पंचायत जावची अशी मागणी करणारे कितलेशे जाण आसात, निवडून आयिल्ले लोक सुद्दां आसात. त्या पीडीए पीडीए नो डिफरन्सीस ना रे, नो डिफरन्सीस. अरे डिफरन्सीस करपाक हें करपाक आमी इलेक्शना नंतर पोस्ट इलेक्शन अलायन्स आमचो एमजीपी पीडीएस म्हणटा जाल्यार तूं म्युनिसिपालिटी जावचें म्हणटा, अर्बनायझेशन वाडटा म्हणून पार्टी बरोबर आसा आनी त्यामुळे आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान कॅन्झल रॉड्रिगीस.